बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू. व्हडे भोगतीन भावार्थान आनी संतोशान भरून आयज आमचे पियादत सायबिणीची परब समारोह आमी एकठांय जाल्या. आयचे परबेक तयारी करतना आमचे शिराव ह्या वर्साच्या गवळीक विशयाचेर आदारून एक दीस आमच्या गवळी बापान आपल्या गवळीक चिटीन दिल्लो संदेश नियाळूंक आनी तांणी दिल्ली दिशा आपणावंक आमी प्रयत्न केला. ह्याच गवळीक चिटीचेर आदारून आयचे परबेचो विशय वेचून काडला. तुजो खोल अनुभव करून तुजे उर्बेवंत गोवाय आमकां करूंक आमचे शिराव. जाणीं जेजूक अनुभवला तांचें जिवीत आपले भाशेन उरोना, पूण ती आपलें जिवीत नुसरून जेजूक हुर्बेन गोवाय दितात. हाची गोवाय पवित्र पुस्तक आमकां दिता. पियादत सायबिणीन जेजूचो खोल अनुभव घेवन ताचो हुर्बेवंत गोवाय जावं ती जियेली. तिच्या विणवणेन तिणें घेतलेल्या असल्या जेजूच्या खोल अनुभवान भरून ताचे हुर्बेवंत संतोषभरीत आनी काळजीदार गोवाय जावं आमचे शिराव म्हूण जेजू लागीं मागून ह्या पवित्र मिसाच्या समारोहांत खतखत्यान मागुया. व्हडा भोगती भावार्थान आनी कुशालकायेच्या उमाळ्यांनी बरोवन आयज हे आमचे कपेलाचे आस्कारीन पियादत सायबिणीची परब समारोह आमी सगळीं हांगासर एकठांय जाल्या. आनी जशे परी आमच्या बाबान आतां सुरवातेच्या उतरांनी आमकां उगडास केला. ही आयचे परबेक आमची तयारी आमी करतना एके किरीत भाशेन आमच्या विस्व साहेबान आपले गवळीक चिटीन आमकां दिल्ली दिशा. फाटले 9 दीस ही आमचे ओत्मीक तयारेन आमी आपणावंक आमी वावुरल्या. आमचे शिराव हो गवळीक विशय मनान धरून एक दिसा एक विशयाचे नियाळ करून आमची ओत्मीक तयारी आयचे परबेक आमी केल्या. आनी आयचे परबेचो विशय तुजो खोल अणभव करून तुजी उर्बेवंत गोवाय आमकां करूंक आमचे शिराव हो विशय आयचे परबेक आमी घेतलेलो आसा. आनी हो विशय आमच्या जिवितान पळवंत करूंक भाग्योत आंखवार मारी आमकां सगल्यांक एक देखीवंत नमुनो. तिणें आपल्या जिवितान देवाचो खोल अणभव घेतलो. ती उर्बेन जेजूची बरी खबर परगटूंक वावुरली. जेजूची खतखतीत गोवायती जाली. तिचे मजतीन आमी देवाचो खोल अणभव घेवंक ताची उर्बेवंत गोवाय आमी जावंक आमचे शिराव म्हूण मागून ह्याच्या मिसाच्या बलिदानान बाबार्थान विस्वासान आनी खतखत्यान आमी देवा लागीं मागुया. आयज तेच परी जावन आसा विश्व गरिबांचो आयतार, वर्ल्ड डे ऑफ द पुअर. हे भाशेन सगळे आमच्या गरीब भाव भयणीचो आमी उगडास करून तांचे सवे आमी जेजूची रुपकार आमी जावंक, तांचे सवे मारी भाशेन आमी दयावंत जावंक आमकां तीच मारीची मोजत आयच्या मिसान आमी मागून घेवया. आनी ही आमची भेट देवाक मानता तसली जावं. पयली सुवातेर आमी सगळीं पातकी नडकून आमच्या पातकांची दूख धरून खालतिकायेन देवा लागीं बोगसणे मागुया. आनी देवाची काकलुती कुलो मारून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सकलदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट घालून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंखवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी सगळीं आमची पातकां भोगसून
आमकां सासणाच्या जिविताक पावोंक देवाची तुस्त करूया आणि महिमा गाऊया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी वचण्याची भलायकी दी आनी बाग्यो नित्यांक परमारीचे विनवणेन येजणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. इसाईयास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परान आकाशा कडेन उलोवन अशें म्हळें, तुज्या सर्वेस्परा देवा लागीं तुका एक खुणा माग. ती पाताळांतले खोलायेंतली वो उंच स्वर्गावेली जावं. पूण आकाशान परतिपाल केलो, ना हांव मागचो ना, सर्वेस्पराची परिक्षा करचो ना. तेन्ना इसाईयासान म्हळें, आतां चीत दिवन आयक. दाविदाच्या घराण्या मनशाची सोंसणीकाय तिडयली ती पुरो ना तुका. आतां देवाची तिडोवंक सोदताय, बरें तर सर्वेस्परूच तुमकां एक खुणा दितलो. पळय, एक आंकवार चोली गोरबेस जाल्या, रोकडीच ती एका पुताक जल्म दितली आनी
इमानुएल म्हणजे आमचे मोदें देव हें नांव ताका दवरतली. देवाचें उतर हें आमचो जबाब हे वरी गावन जातलो. भागियोन पावलून रोमकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणींनो, एका मनशा उदेशी पातक ह्या संवसारांत भितर सरलें आनी पातका वरवीं मन आनी अशें मन सगल्या मनशा कुलाक लागलें, कित्याक सगल्यांनीच पातक केल्लें. एका मनशाच्या पातकाक लागून सोमेस्तांचेर मन राज चलयतालें. हें खरें जाल्यार ताचे गुण अदीक फलादीक ही कृपा आनी फुंक्यांचें देणें एकल्याच जेजू क्रिस्ताक लागून. हें फावो नासलेलें देणें घेतात ती सोंपलीं पुण्यवंत जातात आनी जिविताचें राज भोगूंक पावतलीं. म्हणटच जशें एका मनशाच्या गुणावान सोमेस्तांचेर खास्तीचें फर्मोन पडलें, तशेंच एका मनशाची पुण्यवंत कर्मी सोमेस्तांक जिवीत सोडून दिता आनी तांकां पुण्यवंत करता. एकलो मनीस खालतो रावलो ना देखून सगळे मनशाकूय पातकी जालें. तशेंच एकलो मनीस देवाक खालतो रावून सगळीं पुण्यवंत जातलीं. देवाचें उतर हें.
सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसू. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सव्या म्हयन्यांत नाझारेत नांवाच्या गालिलेयांतल्या शारांत देवान गाब्रिएल दुताक एक आंकवारी सोरी धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या जुझे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान कुरपेन भोंवलेले, सर्वेस्पोर तुजें सोवें आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम गाबोरली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण देवदूतान तिका म्हणलें, भियो नाका मारये, देवा मुखार तुका कृपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेस्पराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिंवासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो. आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासनाच्या सासनांक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटोस हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेस्पराची सक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरे एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळला आनी वास ती म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची साकून, जावं म्हजें सोबें तुज्या उतरा पोरमोणे. आनी देवदूत तिचेर सरशिलो कडसरलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. म्हज्या प्रितीच्या बाबा भगिनो, पियेदाद सायबीन आमची आस्कारिणीची परब समोर मोग ह्या देव मंदिरांत आमी एकठांय जाल्या आनी आयचे परबेक हो विशय विसरून काडला. तुजो खोल अणभव करून तुजी उर्बेवून गोवाय आमकां करूंक आमचेशी राव. बाबडीनो, आमी तर पवित्र पुस्तकाचेर तर आमी नदर मारली जाल्यार आमकां जायती भक्तिवंत मनशां मेळटात, जांकां हो देवाचो अणभव मेवतोच ती जेजूची उर्बेवून गोवाय जाली. ताणें आपल्या जिवितान जो अणभव ताणें घेतलो तो ताणें दुसऱ्यांक वांटलो. आमी पळोवंक गेल्यार जेजूचे पयले शीस ताणें जेजूक लागशिल्ल्यान अणभवले उपरांत आनी जेजू परत आपल्या बापाचो वावर सोंपोवन स्वर्गार गेल्या उपरांत गांवांनी वचून तांणी जेजूक भोवयकी दिली. तांचे मदें आसलो भगवन तोमास, आमचे फिरगोजेचो आस्कारी, भगवन पावलो, जाका दामास्काचे वाटेर वेतना जिवन जेजूचो अणभव मेवलो, जो क्रिस्तांवांक पयली सुवातेर पिडापेड दितालो. पूण उपरांत हो जेजूचो अणभव घेतोच तो जेजूचो शिपाय जालो, जेजूचो गोबाय जालो. जेजूची बरी खबर परगटूंक ताणें आपलो जीव करचिलो. आमकां जायते भाग्यवंत मेवतात आनी थोड्या दिसांनी आमच्या गोंयच्या साहेबाची आमी परब पाळटले. ताणें आपल्या जिवितान हो जेजूचो अणभव घेतलो. कितें भाशेन भाग्य इनासाचे तोंडांतल्यान ताच्या कानार जी देवाची उतरां सादली, देवाची उतरांतली उतरां सादली ती ताच्या काळजांत रमली आनी एके भाशेन ताच्या जिविताचेंच वेरें ताणें बदल्लें
संवसारी मान पदवी जोडूंक तो आशेतालो, संवसारीक व्हडपण भोगूंक तो ताजी स्वप्नां आसली ती ताणें कुशीन दवरून जेजूचो गवाय जावंक, जेजूच्या मोगान पडून जेजूक उदेंतीच्या लोकांक परगटूंक तो फुडें सरलो. आनी आमी जाणा कोण भाशेन ताणें आपलो जीव माप मेजप नासतना जेजूक वांटूंक, जेजूक परगटूंक, जेजूक गवायकी दिवंक तो आमच्या उदेंतीक पावलो. येता त्या वर्सा आमी ताची 400 वर्सां ताका सांत म्हूण परगट केल्यार आमी समरून तेल्या. बाबडीन असले आमकां जायते अणभव पयत पुस्तकान जावं उपरांत आमकां भाग्यवंतांच्या जिवितान आमकां मेळटा. कोण परी तांणी जेजूचो अणभव घेतोच तांचें जिवीत वेगळेंच जालें. आयज भाग्यवंत आंखर मारयेची आमी परब पाळटा तेन्ना तिच्या जिवितान हो देवाचो अणभव तिणें लागशिल्ल्यान घेतलो. ताची खबर आमी कशें आदी पयले सुवातेर आयचें पयलें वाचप इसायास प्रवादिच्या पुस्तकांतलें वाचप ताचेर आमी नियाळ करुया. देव आकाशा वरवीं वो आकाशाक आपलो संदेश तो परगट करता इसायास प्रवादे वरवीं. त्या काळार दामास्काचो आनी सामारियेचो राजा एकठांय येवन ते आकाशाचेर झूज करचे आसले. आनी असल्या वेळार देवान आकाशाक सांगलें, म्हजेर पात येवन राव, ट्रस्ट इन मी. पूण ना, आकाश आसिरियेच्या राजाचो आदार मागता. तरी आसतना दुसरे फावटी देव इसायास प्रवादे वरवीं आकाशाशी येता आनी म्हणटा, सर्वेस्पर देवाचेर पात येवन राव. हे दुस्मान तुजेर केन्नाच तुजेर जैत व्हरूंक जावचें ना. दामास्काचो सामारीचो राजा तुजेर जेरुसलेमाचेर जैत व्हरूंक जावचें ना. पूण बाबडीनो आकाश भियेता. आकाश देवाचेर पातयेचे सुवातेर मनशांचेर पातयेता. आसिरियेच्या राजाचो आदार तो मागता. आनी तरी आसतना देव आपल्या दोळ्यापणान आकाशाक इसायास प्रवादे वरवीं एक संदेश परगट करता जो आमी आयच्या पयल्या वाचपान आयकला. एक आंकवार चली गोरबे जातली आनी एका पुताक ती जल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल देव आमचे मोदें अशें नांव घालतली. बाबडीनो घडीक संदर्भ वेगळो जायत पूण संदेश त्या समयार इसायास प्रवादे वरवीं आकाशाक पावलो. तो जावन आसलो, एक आंकवार चली गोरबे जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी इमॅन्युएल आमचे मोदें देव हें नांव घालतली. जे कितें आदल्या करारान इसायास प्रवाद्यान सांगून दवरलेलें त्या नव्या करारान बाबडीनो शांती पावले. जरी तर आदल्या करारान आकाशान देवाचेर आपलो विस्वास दवरूंक ना, मनशांचेर ताणें विस्वास ठेवलो, जाल्यार भाग्यवंत आंखार मारयेन मनशांचेर जावं आपल्याचेर न्हय पूण देवाचेर तिणें खोल विस्वास ठेवलो. अशी खात्री आमकां आयचें शुभ वर्तमान आमचे मुखार दवरता. कोण भाशेन जेन्ना ती आनी भाग्यवंताचें लग्नाचें उतर तांकां जाल्लें आनी ती एकठांय येवचे आदींच हो संदेश बोडव्या गाब्रिएला वरवीं तिका पावता की तिका देवान आपल्या पुताची आवय जावंक विसरून काडल्या म्हणून. त्या वेळार बाबडीनो भाग्यवंत आंखार मारया सगळीच घुसपली आसतली. हें आनी कितें, कसली येवजण गाय देवाची. तिका येवजण समजूंक ना. शी कुड नॉट कॉम्प्रिहेंड दिस प्लॅन ऑफ गॉड. पूण सगळी ल्हानविकायेन ही देवाची येवजण ती मानून घेता. देवाचेर ती पातयेता आनी म्हणटा, ही आसा हांव सर्वेस्पराची साकोन, जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे. हे उतरांनी बाबडीनो आमी पळयता मारयेचो खोल विस्वास, खोल बाबार्थ देवाचेर. आदल्या करारान आकाशान देवाचेर विस्वास दवरूंक ना, बाबार्थ दवरूंक ना. नव्या करारान भाग्यवंत आंखार मारयेन देवाचेर विस्वास दवरलो आनी तिच्या ह्या विस्वासाक लागून देवाच्या पुतान तिच्या आंकवार कुसल्यान रीग घेतली, मनशां सैम घेतलें. दुसऱ्या वाचपान आमी आयकलां रोमकार बरयल्ले चिटीन, एका मनशा वरवीं ह्या संवसारान पातक भितर सरलें आनी पातका वरवीं मरण भितर सरलें. जाल्यार एका मनशा वरवीं थारोण आयलें, एका मनशा वरवीं जिवीत आयलें. तर बाबडीनो आदल्या करारान आमी जाणा कोण भाशेन आदामान देवाची आज्ञा मोडली आनी पातक संवसारान भितर सरलें.
पूण जेजून आंकवार मारयेन देवाक वय म्हणलें आनी ह्या संवसारान आमकां थारोवण मेळ्ळें, आमकां कुरपां मेळ्ळी. म्हणून आमकां एके भाशेन दोन उरफाट्यो अशीं मनशां आमी पळयता, आदल्या खोरांतलीं आनी नव्या खोरांतलीं. आदल्या खोरान आदावान एवेन देवाची आज्ञा मोडली, पातक संवसारान भितर सरले. नव्या खोरान मारयेन देवाक वय म्हणलें, जेजून देवाची कुशेक तो खालतो रावलो आनी हे वरवीं आमी पुण्यावंत जाल्या, आमकां थारोवण फावो जालें, आमकां जिवीत मेळ्ळें, हें आमकां दिसून येता. तर बाबडीनो, आयच्या शिव वर्तमान आमी आयकलां कोण भाशेन बागेन आंकार मारिया देवाची कुशेक खालती जाली. हो देवाचो खोल अणभव तिणें घेतलो. न्हयस जेन्ना बुडया गाब्रिएलान तिका हो संदेश देवाचो पावयलो, पूण लागशिल्ल्यान देवाचो अणभव तिणें घेतलो जेन्ना देवाचो पूत तिच्या आंकवार कुसव्यान रिगलो. मनशां सैन घेतलें. लागशिल्लो अणभव बागेन आंकवार मारयेन जेजूचो घेतलो. उपरांत जेजूक जल्माक हाडटोच ह्या संवसारांत मारिया सदांच जेजूचेर नदर मारून आपल्या जिवितांत ती चल्ली. हे भाशेन आपल्या जिवितान जेजूचेर नदर घालून देवाची खुशी आपल्या जिवितान पाळूंक ती वावुरली. बाबडीनो, म्हाका कुडास आसा जेन्ना एके फिरगोजेन पातकूर आसलो, हांव म्हयन्याच्या म्हयन्या जाणट्यांक कोमिन्या वतालो आनी एका घरांत एक आवय आसली आनी तिका तेगां भुरगीं आसलीं. ही तेगांय भुरगीं पांगडी आसलीं. तेगांय भुरगीं वाडलोलीं, ल्हान भुरगीं न्हय तीं, 30-40 वर्सांची पिरायेर पावलेलीं. आनी जेन्ना हांव कोमिन्या ह्या घरान घेवन वेतालो, हांव पावतोच ती ह्या आपल्या भुरग्यांक कुडान जी आसली ती उखलून सालांत हाडटाली, जंय ओलोतोर आसा थंयसर. आनी हांव तांकां मागीर सालान मागणें करून तांकां कोमिन्यांव दितालो. पूण आवय केदी व्हडली काळजीदार आसतली ती, तिचो घरकार सोगलोलो. पूण ही सगळी काळजी आपल्या तेगांय भुरग्यांची जी पांगडी आसली तांची मोगान ती जतन घेताली, तांचो परामर्श कोत्ताली. कितले त्रास तिका पडटाले तांकां उखलून हाडून दवरूंक, तांकां जेवण वाडूंक, तांचो परामर्श करूंक. आनी जेन्ना एक दीस हांवें तिका विचारलें, इतले कोस तुका पडटात, खंयचें बोड तुका मेवता हे सगळे कोस तुज्या जिवितान व्हरूंक? आनी तिणें त्या ओलोतोरीर आसलेल्या कुर्साची इमाजीचेर नदर मारून म्हणलें, हो जेजू म्हाका बोड दिता म्हज्या जिवितान, म्हजें जिवीत हांव जियोंक, म्हज्या जिवितांतले आडखळ्यो आव्हानांक फुडो करूंक. बाबडीनो, बागेन आंकवार मारिया तिणें आपल्या जिवितान देवाची कुशी वळखून घेतली, पूण जिवितान तिका जायत्यो आगोडायो मेळ्ळ्यो, त्रास मेळ्ळेत. देवान तिच्या जिवितांतले कोस वाटावंक नात. पूण बागेन आंकवार मारिया जिवीतभर देवाचेर पात येवन ती जियेली, देवाचेर विस्वासून ती जियेली, देवाचेर खोल बावाळ करून ती जियेली, देवाक ती खालती रावली. आनी आपल्या जिवितान सगळ्या संकोश्टांक, आडखळींक, आव्हानांक तिणें बावाळकान फुडो केलो. आयज पियेदास सायबिणीचें आमी परब मनयता तेन्ना तिची नदर आमी पळयता जेजूचेर आसता. आपले वेगेन घेवन जेजूची कूड घेवन ती आसता. जेजूचेर नदर घालून आपल्या जिविताची यात्रा ती चल्ली. आपल्या जिविताच्या सगळ्या संकोश्टांक, आडखळींक, आव्हानांक तिणें फुडो केलो. ती आमकां सगळ्यांक नमून आमच्या जिवितान आमी देवाच्या अणभवान आमी वाडूंक आनी जेजूची खोतखोतीत गोवाय आमी जावं. तर बाबडीनो, मारयेची आमी देख घेवया, जेजूचेर सदांच आमची नदर दवरुया आनी आमच्या जिविताची यात्रा भवाडतान आमी चलूंक वावरुया. जेजूक आमी गोवायकी दिवंक वावरुया. जेजूक आमकां गोवायकी दिवंक आमकां जायते उपाय ह्या संवसारान आमकां आसात. जावं आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या फॅमिलीनी, जावं आमच्या समुदायांनी, जावं आमच्या समाजान, पवित्र सभेंत कोण भाशेन आमी गोवाय जावं येता ते बिस्व साहेबान आमकां आपले गवळीक चिटीन आमकां दाखयलां. आनी ह्या दिसांनी तुमी नियाळ्ळां आसतले कोण भाशेन आमी गोवाय जावंक जाता तें. तर बागेन आंकवार मारिया आमकां नमुणो आमच्या जिवितान आमी जेजूचेर गोवाय जावंक तिची मोजत आमी मागुया. देवाच्या खोल अणभवान आमी बरोवन जेजूची खोतखोतीत उर्बेवून गोवाय आमी जावंक आनी अशें करूंक जेजू आमचे सभे सदां आसूं, जेजू आमच्या सांगाता आसूं, जेजूच्याच बळान जिविताची यात्रा आमी चलोवंक तेच मायक फुडें घालून आमकां देवाचो आदार
ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया. सगळीं आतां उबी रावन बरोबर आमच्या बाबार्थाची उत्सन्नी आमी करुया. सत मानता देवाक, सर पवित्र बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, आंखवाय मारी तावन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणी कोस सुचले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सत पवित्र देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणी, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजून आमकां आपली आवय आमची आवय करून दिल्या, जी आमच्यो सगल्यो गरजो ती वळखता. तिजेच विनवणेन आमची आवडी आमची मागणी देवाक आमी उबारतना तिजे भाशेन देवाच्या खोल अणभवान आमी बरोवन जेजूची कोतकोतीत गोवाय आमी जावंक हे वेळार आमची मागणी देवा साय आमी उबारुया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूचेर खोल अनुभव बरोवन ताचो प्रभाव ताच्या मुणयारी सेवेंतल्यान दिसून आयल्या प्रमाण देवा लागीं मागुया. राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्याक फावो जाल्लें कार्य मनशा कुलाचे सेवे पासत देवाचे देणे म्हूण ओळखून आपलेपणांतले रिते जावंक आनी सोर भेदभाव उतरून सगल्या मनशांची निस्वार्थीपणान आनी एकसारकेपणान सेवा चाकरी करूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आयज आमचे किटलेचे समुदाय पियेदाद सायबिणीची परब सोमळमता. सायबिणीचे देखीन आनी विनवणेन जेजूक आमचे मदें येवकार दिवंक आनी ताचो खोल अनुभव करूंक ताचे गोवाय आमी जावंक पावूंक देवा लागीं मागुया. आमच्या जिविताच्या सोनकोश्टां आव्हानां आनी दुखी होती मदें जेजू आमच्या यात्रेचो विस्वाशी आनी धीर गोठाय दिवपी सांगाती आनी सरवंडार म्हूण वळखून सदांकाल पूण भोव करून ह्या महामारेच्या काळांत ताका आमच्या जिवितांत, कुटुंबांत, समुदायात आनी समाजांत येवकार दिवंक आमची काळजां आयती आनी उक्ती कर म्हूण देवा लागीं मागुया. ही परब करूंक आदार दिल्ल्यांक तशेंच परदेसान आसलेल्या सगल्यांक कुडी आत्म्याच्या शुभाम देण्यांनी बोर म्हूण बापा लागीं मागुया.
सुर्गीचे मोगळ बापा, विस्वासान बागडतान आनी खालतेपणान तुजे सवे उबारलेल्या आमच्या आवडीचे तुजी दोळ्यार लिस्ट घाल आनी बागयूंत आंखभार मारी भाशेन तुज्या खोल अणभवान आमी बरोवन तुज्या पुताचे गोवाय आमी जावंक तुजो आशिर्वाद आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मोशा बाबा बुडीनो हे मोशा आनी तुमचें बलिदान सर परवेदार देवा बापाक मानता दोसलें सामूळ मागात. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुजे एकल्याच पुतान आंखवार मायेता चोलून घेताना तिचे आंखवार पोणी बाळूंक ना, पूण विचित्र तोरेन तें पवित केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकां आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजा उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पवित्रांनी सासनाच्या देवा, सर्व कड्यांनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. हे पोरबेच्या सुमयार निती आंकवारी मारयेक आमी नोमान कोत्ताना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून
पवित्र आत्मेची कृपेन तुझे एकल्याच पुताची त्यावय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक पावयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. सावंती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन पोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. So good for go to you. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी मुक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अति प्रितमीचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचा उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पांकिवान बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडून. पुनर्जीवनपणांचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींक मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. परदेसांत आसात आमची, तांचोय उगडास करुया.
आमच्या तरणाटी जे क्रिस्म घेवंक वेतात ते रावणी संस्कार ते खातीर मागुया. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागयोन जुजे तिचो पोती, बागयोन दोरंदुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Teu Jesus orvi, Teu Jesus सांगता, Teu Jesus ताई, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका, सासनाच्या सासना. बागयोन तांकां मरेचे जिवीत जावन गेले निरंतर समर्पण देवाची कुशीक आनी तेच परी निरंतर गवायकी जेजूक तिची देख आमी घेवन आमच्या जिवितान आमचें जिवीत एक निरंतर समर्पण बापाक करूंक आनी जेजूक आमच्या जिवितान उर्बेंत आमी गवायकी दिवंक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापा लागीं मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांच्यान ओतरेकतांव, तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बवाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या ससनांक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. ती आमचेर सोदकी आनी खास सडीन आसा, पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. हो आंकवार मारये उदेशी आमकां फावो जाल्लो आमचो सुरबुंडार जेजू, इश्ट देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती, शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं जावन आसा सुभागी. सुमया ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
कोण वाड्या बापा बागयोंत आंखवार मारीक आमी आसमान दितना तुवें आमकां सुरगींच्या जेवणांत दोशी केल्याय देखून आमी सुदोस बरी जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता तेच आंखवार माईची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवंडराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. मोगाळ बांबडीनो आयज पियेदास साहेबीन ही आमची कपेलाची आस्करणीचे पोरबी सुमयार तुमच्या कपेलावान पद गोलबेटान तुमकां सगल्यांक पोरबी दिल्यान तशेंच सगळे बरे भाशेन जावपाक जाणी आदार सहकार दिला तांचे उपकार आठयल्यात. हांव ताची भावना मोशी करून तुमकां सगल्यांक पयली सुवातेर पियेदास साहेबणीची खुशाल बरीत परब हांव आवडयतां. तिच्या आसऱ्या खाल ह्या आमच्या कितलेशा वाड्यांत आमी जियेता तिची मोजत आमी सदांच मागता ती आमकां राखता सांबाळटा. तिचे मोजतीन देवान तुमचे सगल्यांचेर आशिर्वाद घालचो. जावं आयज पयस आसलेलीं आमची किरगोसकारां जावं परदेसान आसात तांचोय आमी उगडास करून तेंचे सगल्यांचेर आनी तुमचे सगल्यांचेर देवान सुभाम आशिर्वाद पियेदास साहेबणीचे मोजतीन घालचो म्हूण आमी आवडयता आनी मागता. आयज ही परब करूंक ही परबेचे मिसमरूंक म्हाका आमंत्रण केलें आनी सोयेक दिलो देखून तुमच्या कपेलांक फादर गोलबेटाक आमी काळजांत धांवन देव बरें करूं म्हणटा. जशें तुमकां ताणें कोडीत केल्लें आसा आयज आमचे पिरगोजेंत एक म्हत्वाचो दीस जेन्ना आमची 40 आनी 6 तरणाटी 60 आनी 4 40 आनी 6 न्हय परतें 60 आनी 4 तरणाटी तिरावणेचो संस्कार घेतिल्ली पवित्र आत्मो तांचे देंवतलो. तेच भाशेन आयज आनी सदां काल तांचे खातीर आमी मागुया. जशे परी आमचो स्वर्गेस बापसाय जिवा पावलो तरणाटे गोडे उलोवन अशें म्हणटालो आय सी इन युअर आयज द होप ऑफ द चर्च द होप ऑफ द फ्युचर. ह्या तरणाट्या सवे आमी पवित्र सभेचो फुडाराचो बोरवास आमी पळयता. ही आमची तरणाटी पवित्र आत्मो घेवन तिरावणेचो संस्कार घेवन जेजूची उर्बेवन गोवाय ह्या समाजांत ह्या संवसारांत आमचे पवित्र सभेन जावचे खातीर आमी मागुया. निमाणो आशिर्वाद घेवंक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं आशिर्वाद घेवंक तुमचे तकले बागुयात. बागयोन आंखवार मारेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सळवण केली तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी बरो.
आंखवार मारी उदेशी जिविताच्या रोसणाराक तुमी घेतलो ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरूं. आज आंखवार मारीच्या पोरबे दिसा तुमी संतोश बरीच आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां बरो आनी आमचे आंखवार मायेचे मजतीन सासणाच्या संतोषाक आमी सगळीं पावूं. आनी सर्वविधार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देव आनी तुमचे सगळे सदां आसूं. बसून यात. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.
विनोदी कोर आमचे पासो देवाचे भाग्योंत मारिये प्रार्थुया सर्वेश्वरा आमच्या बापा तुझ्या पुताक खुर्सार उबारलो तेन्ना ताची आवय ताच्या कोश्टां दुखींनी वांटो घेवन खुर्सामुळी उबी आसली सासणाचे जानवाईची तुझी मांडावळ ओळखून ह्या संवसारांत जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवन आनी स्वर्गार ताच्या पुनर्जिवंतपणांत भागीदारां जावन आमचे पियेदाद सायबिणीचे विनवणी आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता आमच्या सुमिया तुझ्या पुताचे सुचे नावी देवाचो आदार आसूं सदांच आमचे थाय सायबिणीचे विनवणी देवाचो आशीर्वाद पियेदाद सायबिणीचे मजतीन सोय पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो Today is the feast of Our Lady of Piedad of
and this is celebrated with great fervor and pomp in Kitla. It's a beautiful feast, it's a beautiful chapel. If you come here and see the chapel, it is in classical style. And Our Lady of Piety, that is Piedad, represents Our Lady of Sorrow. If you remember the seven swords, not to be confused with the other seven sorrows of Christ. And this is Our Lady of Piedad is celebrated all across Goa. It's a very, very important feast in the Catholic calendar. And it has been celebrated by our main celebrant, who was our parish priest, Father Thomas Lobo, assisted by our chaplain over here, and our former parish, the chaplain over here, Father Venancio Fonseca. I wish each and every Kitlekar and Aldonkar a very happy feast.